कीर्तन 64 संरक्षणा खातीर मागणे. देवा मुझे विनवणेचो थाळो आयक, दुस्मनांचे भिरांती तावन मुसो जीव राख. नश्ट्या मनशांच्या जम्या मुकलो, वायट करतेल्यांच्या पंगडा मुकलो खाडून म्हाका लिपोवन दवर. तालवारी भाशेन आपल्यो जिबो ते पासतात, विकाळ उतरांचे भान ते सोडतात. लिपोवन बसून निरापराध्यांचेर ते झोकतात, कांयच भिये नासता अचानक ते मारतात. कोटी कर्तुवां करूंक ते निर्धार घेतात, पास कशे मांडचे म्हूण विचार करतात. आमकां कोण पळयतलो अशें म्हणटात. वायट ते येवजितात, पूण आपली येवजण गुपीत दवरतात. मनशाचे अंतस्करण आनी काळीज निगूढ. देव तांचेर आपले भान सोडता, अवचित ते घायेतात. तांचीच जीब तांकां नासाक पावयतली, तांकां पळयतली सगळी आपली तकली हालयतली. तेदना सगळ्यांक झिंट मारतली, देवाची कृत्यां ती परगडतली. ताणें अशें कित्याक केलें म्हूण समजून घेतली. नितीवंत मनशां सर्वेस्परांत संतोसतली, ती ताका शरणा येतली. प्रामाणीक काळजाची मनशां ताची स्तुती करतली. आमेन.